भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळा देवाचे तर आमकां म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8 द्वितीयमान 22 आणि 1 वळी 8 पळया. तो तुका सोडून घालचो ना. तो तुका सोडून घालचो ना. आज देवाचे तर म्हणटा की आमकां जण केला तो तुका सोडून घालचो ना. कित्याक म्हणल्यार आज देव आमकां सोडून घालचो ना. जावं फुरो आमी सकाळचे देवा अर्घ दिवं ना, आराधन करूं ना, ताच्या लागीं एकडी बसोवंक ना, इवन ताचो उडासी काडूंक ना. बट देवाचे उतार म्हणटा तो तुका सोडून घालचो ना. कित्याक देव आमचो मोग करता. आज आमी मोग करचो इम्पॉर्टंट न्ही. देव आमचो रात आनी दीस मोग करता. त्या खातीर आमी त्या देवाचे हर एका सकाळी नदर लावंक जाय. ताका अर्घ दिवंक जाय, ताका वाकणूंक जाय, ताका स्तुती करूंक जाय. कित्याक तो आमकां सोडून घालचो ना. मागीर परतून म्हणटा पळय आनी तो तुका सांडचोय ना. तो तुका सांडचोय ना. आजच्या दिसा तो आमकां सांडिना. जावं फुरो कालच्या शनवारा केदो केदो अकंता ताणें आमकां राखला, अवघडा ताणें आमकां राखला, अनाहुता ताणें आमकां राखला. जावं फुरो आनी खंयच्याय कश्ट ताणें आमकां राखला. कित्याक तो आमच्या सांगात आसलो. ही सकाळची वेळ घडी आमचें जिवीत आमी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. उठल्या तक्षण आमचें जिवीत आमी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया आनी मागूंक जाय हर एक दिसा देवा अर्घ दिवन जावं का न्ही. साम 51:10 एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दी देवा. हर एक दिसा मागा, हर एक दिसा मागूंक जाय एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एकामेकाचो मोग करूं, म्हज्या घोवाचो, म्हज्या बायलेचो, म्हज्या भुरग्यांचो, म्हज्या कामांत काम करतल्यांचो एकामेकाचो मोग करूं. आज एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा. एक नवो थीर आत्मो म्हज्या भितर घाल. आज त्या थीर आत्म्या द्वारे सारकी वाट चलोवन व्हरूंक, सारकी वाट आज म्हाका कळीत जावं. एक थीर आत्मो आज म्हज्या भितर घाल. वायट आत्म्याच्या हातांत सांपडना जावच्या, बुलोवण्याच्या हातान, कावजणेच्या हातान, मातृ नैगी नाका जाल्ल्या पोकळ्या गाजाल्यांत हांवें मेतेर जायना जावच्या. सोम्या हे थीर आत्मो आज म्हज्या भितर घाल. आज तुज्या कायद्या प्रमाणे म्हाका चलय, तुज्या वाटेन म्हाका चलय
आज त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया सकाळच्या वेळार ह्या गायनांत जेजूक आमी स्तुती करया वाकणया वंदया कित्याक आज ताचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक हर एक सकाळी एक मोठे उतार तो आमकां दिवन आमचो भावार्थ घट करून ताच्या मोगा लागीं एक जावंक तो आमकां आदार दिता त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवन म्हणया वेळा गायनांत सुम्या तुझे उतर दिवो मुझे जिणी अंकाराचे वाटे मेटांग मुझा सुम्या तुझे उतार सांगा म्हणया आमी सुम्या तुझे उतर दिवो मुझे तुझे उतरान म्हाका सत्कारा पळय तुझे उतरान म्हाका अंकाराचे तुझे उतरान म्हजी जिवीत परिवर्तन जावं दी जेजू सासनीक सप्तू देव बापासून मनशा रूपी संसाराक आयलो उतरान करणे मोक्ती वासून आमकां तुवें खडी केली उलय सुम्या आज म्हजे लागीं तूं उलोवन आसा उतराद्वारे उतार मानून घेवं तुज्या काळजांत दवरूं म्हाका घटायला पळय जेजू उलय सुम्या उलय आतां उतर तुजे हवाय कथा सुम्या तुझे उतर दिवो मुझे जिणी प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्यान आयचे सका देवा अर्घ दिता आसतना हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकव्या तर जेजूक आमी स्तुती करया प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीजस हालेलुया हांव आशा मँगलोरांतल्यान उलयतां हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक मस्त आशेतां नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत म्हज्या घोवाक एक व्हडली केसली जाल्ली आनी ताका कठीण दूख आसली ती फुटूंक वक्त आयकनातली आमकां सांगलें की फुटाना जाल्यार एडमीट करचें पडटलें हें आयकून हांव मस्त भियेली तें जाल्यार म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडूंक म्हाका नंबर दिले आनी हांवें तशेंच केलें दुसरे दिसा सकाळींच मागण्याच्या वेळार ताजी केसोली आजापान म्हणल्यार बरी फुटली आनी ताजी दूख सकट पयस जाल्ली येदे व्हडलें आजाप केलें आनी ह्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घ दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव सांगूंक आशेतां की तांचे मागणी आयकूंक सुरू केले मागीर आमचो भावार्थ देवाचेर मस्त घट जाला हांव सगळ्यांक सांगूंक आशेता की ह्या मागण्यांक मस्त बोड आसा हांव तेनी फावटी ही मागणी आयकतां तर तितले आमी तेनी फावटीची मागणी आयकाचे आनी मस्त आजापां आमच्या जिणेंत धाकटी व्हडली मस्त जावन आसात थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस लव यू जीजस हालेलुया ब्रदर प्रकाशाक हांव परतून सांगूंक आशेता की तुमचें तुमी हें काडलें मेळट आमकां मस्त जाणांक मस्त उपकाराक पडलां थँक यू सो मच प्रेज द लॉर्ड हांव पुतूरतां न्हू म्हज्या घोवाचें सक्स दिवंक आशेता ताका सुमार वर्सां न्हू दोनी पांय एलर्जीक आसले वखद खावन घेतना उणें जातालें परतून तशें सुरू जातालें आमकां डिवायन मेड्सी मागण्याचें लिंक मेळ्ळें तांकां आमी पिटिशन धाडलें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक दिलें आनी तें आमी रिपीट करनासले आनी दनपाराच्या मागण्यांत भाग घेवनासले आतां ताचे एलर्जीक उणी जाला आनी म्हजे उजव्या हाताचे गांठीचे दूख उणी जाला आनी म्हजे सासूमाईंची पांयाचे दंपर दूख उणी जाला दोनी दंपर सुजून आसले आतां उणी जाला आमचे सर पिडा उणी केल्यात आनी देवाक आमी काळजांत हांव अर्गां दिता अर्गां तुका सोमयांची सो ग्लब तुका सोमयांची सो आनी डिवायन मेड्सी प्रेयर ग्रुपाक आमी देवाचे आशिर्वाद मागता हालेलुया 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 ह्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक तरांगाचे 5 भासोनी आमी जाण एकले उसार एका मनान साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकूट कर देवा म्हजी काकूट कर कित्याक हांव तुका शरण येता विघ्ना संपसर तुज्या पाकडेचे सवणेंत हांव आसरो घेता साम चॅप्टर 107 वर्स 14 काळोखांतली अंधकारांतली ताणें आमकां भायर काडली तांच्यो संकलो ताणें तुटयल्यो साम चॅप्टर 102 वर्स 2 म्हज्या आकांताच्या वेळार तुजे मुखार मळली पळय नाका म्हज्या विरवणे कांदी हांव उलो मारता तेन्ना वेगी म्हाका जाप दी साम चॅप्टर 71 वर्स 3 म्हज्या आसऱ्याचे खडाप सा म्हाका राखूंक दृढ कोटे आसा
कित्याक तू मुझे खडाप आनी मुझे कोटे. साम चॅप्टर 25 वर्स 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार. तुका हांव शरण येता, म्हाका निराशी जावंक दिनाका. हर एका सकाळी आमी म्हणया म्हजी काकूट कर देवा, कित्याक म्हजी काकूट, कित्याक हांव तुका शरणा येता. विघ्ना सोंपासर, विघ्ना सोंपासर. कितले भावणाक खामना, कश्ट, दूख थोड्या दिसाक म्हज्या मोगाचे न्हू, भियेनाकात. कित्याक म्हळ्यार खंडीत जावं रसलो देव आमकां पोसता. हे आमी उडास दवरया. रसलो देव आमकां पोसतास. ते कितले लोक कावचेवन आसा, कितले लोक बायलांक विजिटींग विजार गेलात तुमी. कितले लोक आमकां फोन करता, ब्रदर कामना. भियोवचे नाका. दृढ रवया, पातयेवया, दृढ रवया. तो देव आमकां सोन घाल सोंसना. रसला ताणें आमकां तस आमकां पोसता. ताचेर पातयेणी दवरया, पूर्ण पातयेणी दवरया. कित्याक विघ्ना सोंपासर तुज्या पाकड्या दिसावळें हांव आसरू. थोड्या दिसाचे कश्ट हे सोंपासर, हे वेता वेग्गी, हे कश्ट सोंपासर ताच्या पाकाट्याच्या सावळेन आमी आसरो घेवया. ताच्या कुरपे लागीं आमी रावया. ताच्या आसऱ्यांत आमी रावया. कित्याक तोच आमचो आसरो जावन आसा. तोच आमचो भरवसो जावन आसा. तोच आमचे खडाप जावन आसा. तोच आमचो आदार जावन आसा. ते परत अशी 2 टेस्टिमनी आयकुया. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. प्रायज द लॉर्ड. हांव कोप्पातान उलयतां. पयल्यान देवाक अर्घां दिता म्हाका केल्ल्या सर उपकारां खातीर. हांव पयलीं जावन साक्ष दितां म्हज्या पुताची. म्हज्या पुताक बऱ्या तरान दुबय येवन काम करूंक बरें काम मेळिल्ल्या खातीर आनी ताजें बऱ्या तरान ताका 2 टेस्टांत ताजें ड्रायवींग लायसन्स पास, ड्रायवींग क्लास पास जावन ड्रायवींग लायसन्स मेळिल्ल्या खातीर पयलीं अर्घां दितां. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या धन्याची आवयची. तिका मस्तू आई डायबेटीस आसलें. तिणें कितले वखद काडून गेल्यार डावन जायनातलें डायबेटीस. आतां तिका मागण्यांनी घाल्ल्या उपरांत ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें रिपीट करून आसतनाच आनी तिणें वखद ती एक फावटी वचून खाण गेल्लें डॉक्टरा कडेन. ताच्या उपरांत तिजी डायबेटीस देंवलां. त्या देखून धन्य देवाक अर्घां दितां. आनी तिसरी सॉक्स जावन आसा म्हजीस. म्हाका पांयाचे गांठी मस्त दूख आशिल्ले, काम करूंक मस्त त्रास जाताले. म्हाका ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांच रिपीट करनासली. तातूंत म्हाका मस्त बरेंपण आसा. हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. अर्घां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, जय जय तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. आनी तशेंच हे करिझमॅटीक मागण्या ग्रुपांच्या सगळ्यांक देव बरें करूं दी म्हणटा आनी तांच्या खातीर सदांच मागतां. Hi, Brother Prakash and team. I would like to share few testimonies. After my mother-in-law and us started following Jericho prayer, my mother-in-law had breast cancer. She used to listen to your prayers all 3 times. She went through treatment and was able to recover very quickly. She has recovered from acidity and piles without medication. My father-in-law had back pain since the age of 17. After he started prayers and repeating the word of the God, he is now completely recovered and has no pain. My husband was looking for better job opportunities, and also we were looking to buy a new house. God has blessed my husband with good job in a reputed company, and we were able to buy our dream house. Also, the greatest blessings of all, we have been blessed with the opportunity to be parents. I am 5 months pregnant with a healthy baby. There is a lot of peace and happiness in my family. Thank you, Jesus, for all your wonderful blessings. And thank you, Brother Prakash and team. ह्या सकाळच्या वेळास आमी वाचल्या म्हज्या मोगाचें द्वितीनियमांत 30:21 वळी 8. पळया, सर्वेस्पोर तुज्या मुखल्यान वेतालो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तो तुका सांडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. तो तुका परतून पळय देवाची उतर म्हणटा सर्वेस्पोर तुज्या मुखल्यान वेतालो. आमी केदाळे म्हणून ना आमी पयण्यार वेता आसतना, ऑपरेशन वेता आसतना, ना जावं हॉस्पिटलां वेता आसतना, ना आनी खंय वेता आसतना, आमी काम सोदूंक वेता आसतना आमी विचारूं ना जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा पळया सर्वेस्पोर तुज्या मुखल्यान वेतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू, खंय इंटरव्यूक वेतात आमी, खंय काम सोदण्यार वेतात, खंयचे सुम्याक म्हणूंक जाय सुम्या तूं म्हज्या मुखल्यान वच, म्हज्यान जायना वच कर जेजू. तूं मुखार गेल्ले वयस जाल्यार खंडीत जावन कितें म्हण जावंक साध्य आसा, जाता रेस. पळया हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो. पळय इस्रायल परचे मुखार देव आसल्या कारणा खातीर दर्यो उक्तो जालो आनी सुरक्षीत तरान ती गेली.
सुरक्षीत राहा. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या जिवीत आमच्या मोतींत देव आसा, देव आमच्या मुखार वेता म्हणून आमी चिंतूंक जाय. आमची चिंतना इल्लीशी परिवर्तन करूंक जायची दिसा. तेच खंत हिराराय बेजाराय चिंते रावचे न्ही. आज आमच्या मुखल्यान देव येता. आयजाया 45:2-3 पळया. हांव सुद्दां तुमच्या मुखल्यान वेतलो म्हणटा आनी दोंगर समतोल करतलो, काश्याची दारांची पूड करतलो, लोंगडाचे आडे मोडून उडयतलो. बापूरान भायट करून उतार. खंय वेता आसतना म्हणा देवा तुवें बसयले हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो म्हणून. आज जाल्यार सुवात वचूंक आसा, तूं म्हज्या मुखल्यान वच. ही सुवात खंय गलत जाल्ली वयत जाल्यार देव तुजी वाट त्या सुवात निसरयतलो आनी देव तुका फसोवंक दिना, देव तुका पडोवंक दिना. म्हज्या मोगाच्या न्हू फाटल्या 2.5 वर्सां पयले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. एका व्यक्तीन 2 जाण बापूरबाईचे फ्रेंड्स भायल्या गांवांत आसतले, इंडियाक आयले आनी तांणी व्हड एक ह्यूज बिजनेस केले जिमचिंतले. आनी तेन्ना आमची मागणी जमत आसली ब्रेस्तरां. सुमारे 400-500 लोक हर एका ब्रेस्तरां 7 ते 9 आराधना त्या आसतले भाग घेतात. आनी आयली कंटिन्यू ब्रेस्तरां आमच्या मागण्यात ती भाग घेवन आसली. आनी म्हज्या मोगाच्या न्हू ताणें एक बिजनेस घेवच्या पयले आनी म्हणलें की ब्रदर आमचे खातीर माग, आमी एक बिजनेस घालचेर आसा, आमचे थोडो एमावंट आसा, आमकां पाड करूंक नाका. हांवें इतलेंच म्हणलें. जेरोमिया 29:11 बरवेशान बरलो फुडार देव दिवंक आशेता जाल्यार खंडीत जावन देव तुका रायट वाट दाखयतलो आनी तो तुका फसोवंक दिवचो ना. ताच्या मोतीन तुजी 100 मांडावळ आसा. भिया नाकात. मागय आमी देवाक खुशी आसता तुमकां तो बिजनेस घालूंक देव आदारतलो. ना जावचें ना. तुमकां फसोवंक देव दिना, कित्याक तुमी ताच्या सांगात आसा. मागीर हर एका दिसा ती सॅटर्डे ताबोर आश्रम येताली. ताबोर आश्रम 3 दिसांनी रिट्रीट केली. आमच्या हर एका ब्रेस्तरां ती मागण्यान भाग घेवंक आसली. दीस पाशार जाले. एक दीस म्हणलेली ब्रदर कितलो बिजनेस आमी पळयले. हांव टोकन दिवंक वता आसतना आमी एकच म्हणजे आयजाया 45:2-3 ह्या बिजनेसां ह्या खंयचे कितें फॅक्टरी घालूंक चिंतला आनी कितें म्हणी घालूंक चिंता आसा. आयजाया 45:2-3 हांव तुज्या मुखार वेतलो. आमी ते रीड करून वयचे 5 पटी जाल्यार ते वेता आसतना फ्लॉप जायना ब्रदर, जायना. ह्या फाटल्या 3 म्हयन्यांनी कितले इसवो ते ट्राय केले, कांयच जायना. कित्याक ब्रदर हांवें सांगलें देवाची मांडळ कितें म्हण वेगळी आसतली सांगून म्हज्या 15 दिसांनी लॉकडावन जालें. 2 वर्सां फूल लॉकडावन. आज ते कुटां म्हणटात की, आज ही फ्रेंड्सां म्हणटात की ब्रदर देवान आमचे पयशे सेव केले. म्हज्या मोगाचें न्हू देवान त्या भावांक दोगांयकी साल्वार केले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू अनवरतावन देवान राखले तांकां. कित्याक ती देवा सांगता आसली. हर एका शनिवार ताबोर आश्रम फूल डे सर्विसां वेताली. हर एका ब्रेस्तरांक मागण्या घेताली ती. हर एका वेळार हर एका सकाळीच्या वेळार एवकरिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानात ती भाग घेवन म्हणचे मागचे तेणी देवा आमकां साल्वा, आमकां वाट दाखय, फसोवंक दिनाका देवा. आमी तुजेर मात्र भरवसो दवरला. आमी सलाहा तुजी विचारला सलाहा आनी कोणाची सलाह एडवायस विचारूं ना. आमी कोणाची एडवायस विचारूं ना. त्या खातीर तुजे एडवायसा प्रकारे आमी चलता. तुवें दिली एडवायस ती रायट एडवायस. त्या खातीर तुवें आमकां वाट दाखयची. तुवें आमच्या मुखार वचूंक जाय, तुवें क्लियर करूंक जाय. म्हज्या म्हाका ह्यूज अमावंट तांचेर आसलो. सिंगल रुपय तांचो वेस्ट जावना. प्रेज द लॉर्ड, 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 प्रेज द लॉर्ड. त्या खातीर देवाचेर पातयणी कोण दवरता तो निराशकाय सांपडचो ना, कश्टाक सांपडचो ना, अनवराक सांपडचो ना. जे कितें एडवायस घेवंक चिंता तो देवा लागीं एडवायस घेवंक दी. कित्याक ताणेंच आमकां रचला. तो आमकां फसोवंक दिना. तो ताच्या भुरग्यांक कश्टाक घालूंक दिना. म्हज्या मोगाचेर देवान सांगलें हांवें तुमचे मागणें आयकलां, हांवें तुमच्या दोळ्यांत दुकां पळयलां. हांव तुमकां इजिप्टांत बसयल्ल्या गांवांक दूद आनी मोव व्हरता त्या गांवांक देशांत तुमकां हांड पावयतलो. देवान बसयले तांकां घेवन आयलो. घेवन येता आसतना म्हज्या मोगाचेर फाटल्यान फारावेचे सैन्य मुखार तांबडो दर्यो. देवान तांकां अर्द्यार सोडले की ना म्हज्या मोगाचेर जे कितें देवान बसयलां तें केलां. जर म्हज्या मोगाचेर अर्द्याक सोडचें जाल्यार देव तांकां घेवनूच येनातलो म्हज्या मोगाचेर. त्या दर्यांतल्यान तांकां सुरक्षीत तरा मुखार हाडले. सेम देव आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आसा. आमचो भावार्थ घट करया. आज सलाह विचारता जाल्यार सकाळी उठा, देवाची सलाह विचारा. परतून हेब्रायच्या पत्रांत 13:5 वळी पळया. दुडवाची आशा तुमच्या जिवनात प्रेरणा जायना जावं.
तुमच्याकडे कितें आसा तितल्यानच तुमी दादूशी जावंक शिका. दादूशी जावंक शिका. उसांबळ जावचें नाका. थोडे दीस आमच्या अकंत येयला. लॉकडावन जायतो कश्टान आसा, दुकान आसात, रिणांत आसात, गांवचेण्यांत आसात, पयशे ना, हाता घाले का मर्त्यार रावला. गावचे नाकात, चंचल जायनाकात. आज तितल्यानच तुमी दादूशी जावंक शिका. कितें आसा तातूंत दादूशी शिकया आमी. परतून म्हणटा देवानच म्हणला हांव तुमकां सांडचो ना आनी हांव तुमकां सोन घालचो ना. सोन घालचो ना. जाफरो 2.5-3 वर्सां आमी कश्टान आसा. भियोनचे नाका, तो आमकां सोन घालचो ना. आब्रामाक ताणें सोन घालूंक ना. कोणाक की ताणें सोन घालूंक ना. म्हज्या मते जेजून 18 वर्सां पाठीच्या काणा बागवून कश्ट त्या स्त्रीक जेजून सोन घालूंक ना. जेजू लागीं आयिल्ल्या आरिगाराक 4 जाणां हांतुळा समेत हाडन पाके उक्ते करून जेजूच्या पांय मळां सोडल्या वेळार जेजून ताका सोन घालूंक ना. त्या आरिगाराक जेजून बऱ्यापण लाभून पाटी धाडले. सेम जेजू आमच्या जिवितांत दिसान दीस वावर करन आसा. ताची सरवणीची सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया. ताची पदवी आमी दिसान दीस अनुभव करया. ताची कृपा आमी अनुभव करया. ताची पदवीदार सकतच आमची सकत जावं दी म्हणून आमी घेवया. आनी तसो जेजू आमकां आज राखून आनी सांबाळून व्हरतलो. एक घडीभर आमचे हात आमच्या काळजार दवरया. आमचे जिवीत आमी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करून मागया. ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. मोगाळा जेजू आयचो दीस आयतारचो दीस आमी तुज्या मुखार उबारता. तुजी वर्ती काकूत आमच्या जिवितांत देवय सुम्या. तुज्या रक्तान नितळ कर. आमचो बाबार्थ घट कर. उण्यापणांत अस्कत कर आमकां सुटका लाभय. तुज्या भाग्यवंत आनी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. ह्या संवसारांत कितली भाव भयणी काम नासतना आसात, चंचल जालात, कंगाल जालात, दुबावन आसात, हिरारण आसात. जेजू तांचे दायदकय आज म्हणी तांगे फाव तें काम दी. जेजू जेजू आजकालचें ऑपरेशन आसा, कोणी हॉस्पिटलांत एडमीट जावंक वता, कोणाचे डिलिव्हरीचो डेट आसा, जाफर कोणाचे अपॉइंटमेंट आसा कामाक आपयता म्हणला धन्या तांची काकूत कर. तांची वाटे उक्ती कर. तूं तांच्या मुखल्यान वच सुम्या. सुम्या आज खंयची खंयची कामां हाताक घेतला हे सगळे कामां आमी तुज्या मुखार उबारता. जेजू तूंच तांचो आदार भरोसो जीव दातर जा म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता आसतना तुजी कृपा जण एकले आमी अनुभव करता. म्हणा उतार तुझे उतरात बरे आमकां सुटका आशीर्वाद आमच्या जिवितांत वाडूं दी. तुज्या रक्तान नितळ कर जेजू. तुज्या पदवेर बर अभिषेक कर जेजू. तुज्या देण्यान बर जेजू. तुज्या भाग्यवंत रक्तान नितळ कर जेजू. विशीव दिता निरासल्याक जिकून दिता. उलय सुम्या. उलय सोम्या. उलय आतां. उलय आतां. उतर तुझे हांव आयकता. उलय सुम्या. उलय सोम्या. उलय आतां. उलय आतां. उतर तुझे हांव आयकता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या आयचे सतत सोम्याक आमी अर्घ दिता आसतना आज तुमचो लास्ट डे भिकारणा घाटाच्या रितीर असो फुल्ल डे. आज विशेष रितीन आराधना आसतले. विंगड गरजे खातीर मागणे आसतले. भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक एग्जामीच्या भुरग्यांक काम नातल्या खातीर तरणाट्यांक विशेष रितीन मागणे आसतले. तुमी खंय त्या सुवातेर येया सांगाता मेळून त्या जेजूक आमी आराधना करी कुटाम जावन. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू परत त्या 4 टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया. आमेन. म्हजें नांव जोनिता. हांव गोंया सावन उलयतां. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन म्हज्या चेड्या पासत मागूंक लायलोलें कित्याक मन लागना आसलोलें कामाचेर म्हणून. आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका उतर दिलें देवाचें आनी तें हांव रिपीट करीत आसलें. आनी तें रिपीट करता आसतना म्हज्या चेड्याक हांवचीत मनान येयलें आपूण एक बिजनेस उदकें करतलो. आनी आयज तेणेन बिजनेस उदकें केलें आनी तो बिजनेसान आहा. आनी हांव मागतां देवा कडेन हेज्या फुडें तो तसोच आसूं म्हूण. हांव आर्गां दितां देवाक. देवान म्हजें जायतीं कामां केलें. शांती हाडल्या घरान, संस्कार हाडल्या. आनी हांव मागतां ब्रदर प्रकाशाक सदांच तेंच्या मागण्यान रावपाक आनी उपकार करपाक सगल्यांचेर. आर्गां तुका जेजू. तुका महिमा जेजू. तुका दिनवास जेजू. हांव कोड्याळतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशयतां. हांव 6th मंथान डिवायन मर्सी ग्रुपाचें तिनी पोटूच्या मागण्याक हजर जातलें. आनी 2021 कोविडा वरवीं म्हज्या पुताक आनी सुनेक काम ना जाल्लें आनी काम केल्लें सांबाळ मेळना जाल्लो. आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक मागूंक विनंती केल्ली. तांणी मागता म्हणलें
आनी देवाचे उतार तांणी म्हाका दिल्ले आनी तें हांव रिपीट करते रावलें आनी कळनासतना मागण्यांक हजर जातालीं. 2 म्हयन्यांनी दोगांयकी दुसरें नवें काम मेळ्ळें आनी बाकी आसलो अर्दो वंटो सांबाळी कंपनीन आपोवन दिलो. येदो व्हडलो उपकार सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या खातीर हांव काळजांत अर्गां दितां त्रियेक देवाक. अर्गां तुका त्रियेक देवा, महिमा तुका, स्तुती तुका, मान तुका, वगळप तुका त्रियेक देवा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देवाची दाराळ आशिर्वादां आनी तांकां बरी भलायकी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आसूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अमिता. म्हाका गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. तवळ आमी डॉक्टर्साची वतना तांणी आमकां स्कोपी आनी स्कॅन करीचे म्हूण सांगलें. तवळ ब्रदर प्रकाशान मागणी लीड करतना सांगिल्ली देवाची उतरां रिपीट करनाशिल्लीं आनी म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयले. त्या खातीर जेजू काळजांत हांव अर्घ दितां. तशेंच आमी 2 वर्सां हांव गांवाक वचूंक चिंतल्यां पूण एक ना एक कडकळ येताली. लास्ट डिसेंबरांत बऱ्या तरान आमी गांवाक वचून बऱ्या तरान UAE पाटी येवन पावल्या. ह्या खातीर जेजू काळजांत हांव अर्घ दितां. अर्घ आनी ओगळाप जावं बापाक, अर्घ आनी ओगळाप जावं जेजूक, अर्घ आनी ओगळाप जावं पवित्र आत्म्याक, आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रूप बँड्रा ईस्ट ह्या पंगडाच्या संध्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक तशेंच याजकांक आनी देकोनाचेर देव दराळ आशिर्वाद ओतून दी म्हूण मागता. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हज्या फ्रेंडाची आनी काजिनाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजें फ्रेंड प्रेग्नंट आशिल्लें ताचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका साम 46:1, मिका 7:7, साम 46:7 आनी साम 50:15 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करतल्या. परच्या डिसेंबरान ताची नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. आतां हांवय आनी भुरगें बऱ्या भलायकेंत आसात. तांकां राखून व्हेल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या काजिनाची. ताचें काजर खंयचेय आडखळ नासतना बऱ्या रितीन जालें. ताचे पासती हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. तशेंच हे मिसांव सोलोनवरच्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाच्या संध्यांचेर हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या. हालेलुया.